देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक सस्नाक जियेतल्या आनी बाळटल्या देवाच्या उतरां मरिफात तुमकां पुनर्जल्म लाभला. हो जल्म विनाशी मनशांत जावन न्ही, बगर अविनाशी देवात जावन तुमकां मेळ्ळा. वय सगळे मनशां तणा बरी, सगळी ताची महिमा तणाच्या फुला बरी, पूण तण बावता आनी फूल जडटा, पूण सोम्याचो शब्द सस्नाक बाळटा. वय भाव भयणीनो, आम्हा सर्वांनी सस्नाक जियेचें म्हणून जेजू क्रिस्त ह्या संवसारी आयलो आनी ताच्या शिसांक हें समजूंक नातलें. तांणी विचारलें जाकोबान आनी जुआवन, म्हाका एकल्याक उजव्याक बसय, एकल्याक दाव्याक बसय. आनी ह्या संवसाराच्या अधिकारा विशांत ती पळोवं नासलीं, ती चिंतूं नासलें. पूण जेजू क्रिस्तचें मरण पुनर्जीवनपण तांकां सस्नीक जिविता कुशीक व्हरता म्हणून तांकां कळीत नातलें. इतले दीस तांणी आयकल्लीं उतरां ती सस्नाक बाळटात म्हणून तांकां कळीत नातलें. कित्याक जेजू जप्त जावन आसा म्हणलें तांकां स्पश्ट रितीन कळीत जावंक ना. बगर एक प्रवादी जावंक पुरो आनी असर्यां करता ह्या संवसारांत मेस्सिया म्हळ्यार व्हडली एक थंयसर राजवट की तो चलयता आनी अधिकार आमकां आसा आनी हांगाच आमकां जिवीत कोण ना म्हणलें थंयसर आलोचन तांकां येता. पूण जेजू क्रिस्त म्हणटा हांव मरतलों आनी थंयसर पुनर्जीवनपणी म्हजें आसा आनी कोणी ह्या संवसाराच्या अधिकारा बरी न्ही हांव आयलां, बगर हांव सेवा करूंक आयलां. सेवा करूंक येवंक ना, बगर हांव सेवा करूंक आयलां आनी सोमेस्तचें सोडवणें पासत हांव जीवस दिजे म्हणून हांव आयलां. वय भाव भयणीनो, कित्या पासत जेजू जीव दिवंक आयलो त्या वेळार तांकां समजुना. पूण केदाळा तांणी हो शब्द आयकलो, म्हळ्यार जेजू क्रिस्ताचें मरण पुनर्जीवनपण हें सकट तांणी पळयलें, अनुभव केलो आनी त्या पुनर्जीवनपणांत थंयसर तांणी भावार्थ दवरत आसतना ह्या सस्नीक शब्दान तांकां पुनर्जल्म दिलो, नवो जल्म दिलो. ह्या संवसाराचो जल्म न्ही, बगर सस्नीक जिविताचो नवो जल्म तांकां मेळ्ळो. कित्याक तण बावता ताचे फुली बावता, तशेंच आमचें जिवीत जावन आसा. ह्या संवसारांत थोडो काळ आमी आसा, पूण आमी मरच्या पयलें, आमी ह्या संवसार सांडच्या पयलें आमची जिणी तण बावचे बरी जावन असो, बगर आमी सस्नाक जिवचें तसलीं पुनर्जल्म देवात थावन आमी जल्माचे, सस्नीक जिविताक आमी जल्माचे. देवात थावन कसो आदाम जल्मलो, पूण आदावन ओगडायलें, पूण जेजू क्रिस्त दुसरो आदाम जावन ह्या संवसारी आयलो आनी ताचे थावन आमी जल्माचे. जल्मचें कशें भाव भयणीनो, ताच्या उतरा वरवीं मात्र केदाळा दैवीक शब्द आमचे थंय मास जाता आनी तवळ ताचे थंय भावार्थ दवरल्या एकल्यांकी जल्मूंक साध्य जाता. देखून जेजू म्हणटा हांवूच सत, केदाळ आमी 7 जाणां जाता, हांवूच जीव आमच्या भितर येता, नवो जल्म आमकां मेळटा आनी तवळ मात्र वाट आमची उक्ती जाता. जेजू वाट जावन आसा, ती वाट आमकां सारक्या रितीन पळोवंक जाता आनी ती सस्नीक जिविता कुशीक आमकां मेटांक काडून वसूंक जाता आनी तवळ मात्र ताची खालच आमकां सेवंक जाता आनी ताचे खातीर आमचो जीव आमकां दिवंक साध्य जाता. आनी असली जिणी, सस्नीक जिविताची जिणी, केदींच सरानातली जिणी आमची जायचे म्हणून जेजू क्रिस्ताची आशा तण बावचे बरी आमचें जिवीत बावून ह्या संवसारांत दाखेर जावन वचूंक न्ही, बगर सस्नीक जिविताची मेठा आमी काडीचे ह्या संवसारांत आसतनाच म्हणून बापाची खुशी जावन आसा. आमेन.